Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. सरकारान जे नवे गॅझेटान नोटिफाय ज्यो केल्या रेट्स बाय which housing सोसायटीन जर एक कोण फ्लॅट घेवंक सोदता जाल्यार ताका 4% of the market value or buying price has to be paid to the society आनी 4% has to be paid to government. हो जो नवो आदेश काडला, this will increase the cost of the transaction by 15% on an average. पयलीं आशिल्ले 4% स्टॅम्प ड्युटी आनी 3% रजिस्ट्रेशन चार्जीस, 7% प्लस हे 8% एक्स्ट्रा सरकारान लायिल्ले आहा. आतां सरकाराचे हे एक्झॉर्बिटंट टॅक्सिसा खातीर एक म्हळ्यार डिमांड पडटलो, म्हळ्यार सरकार खंयी जर धंदो मातसो जावंक शकता ते धंद्यान आपलो हप्तो काडपाक सरकार उप्रासता, हें गोंयांत आज दिसूंक लागलां. आनी दुसरी खबर म्हळ्यार अशी की सरकारांतले जे कोण, सरकारान एक नवो कायदो हाडला की आपल्यान भावोजीक जर दितलो जाल्यार टॅक्स कांय ना, ताका एक 5,000 रुपयाची फी आहा, गिफ्ट म्हूण तुज्यान भावोजीक दिवं येता. सो तुमी तुमच्या भावोज्यांक, तुमच्या भाच्यांक, तुमच्या भाचयांक कायदे हाडून प्रोटेक्ट केल्ले आहा. पूण नवो एक सर्वसामान्य नागरीक, एक गोंयकार जर आपलो फ्लॅट विकून दुसऱ्या गोंयकाराक विकूंक सोदता जाल्यार ताजेर तुमी टॅक्स घालता. ते पसून tax which are very steep taxes, exorbitant taxes which are going to destroy the real estate market even in the redevelopment sector.